हाय फ्रेंड्स, आई एम अंतुश प्रगांजा. हो व्हिडिओ करू कारण म्हणजे कितें तुम्ही जाणा न्हू आतां दिसान दीस हे सगळे मायग्रंट कशे आमकडे गोंयकारांकडे झगडे दादागिरी करता पळय ती वचोत थिंगा. फाटल्या दिसांनी पळय काणकोण कितें तरी आमच्या गोंयकारांक कितें म्हटलें म्हणून एक मायग्रंटाक तेणें फोनार कितल्याच जाणांक आपयले. अश्यो कितल्योच केसी जाल्या. फाटल्या दिसांनी बार्देसांनी 2-3 केसी अशी जाल्या. मायग्रंट तेंकडे सुबेज उलोवपाक जायना, ते रोखडे गँगा घेवन येता एक फोनाचेर. आतां जालां कितें पळय, बोट अशी म्हणणे आहा, बोट घालूंक दिल्यार खंय हात घालता. तशें आमच्या गोंयकारांचें जालां. आमी पयले तेंकां एलाव केले हिंगा गोंयांत आनी आतां ते कितें आमच्या माथ्यार भोंवल्या. आनी ह्या फुडें कितें जातलें तें तुमी पळया न्ही. फुडें कितें करतले ते आमच्या घरांचो आमचे चडशे कितें सगळे आमचे चडशे लंडनाक गेलेले आहा आनी आमच्या गोंयांत जालां हाली देखून हे भायर सावन येयले माली आनी आमच्या घरांचो कब्जो घेतले इन फ्युचर. ते तुका ग्रुपान येतले, दादागिरी करतले आनी आमची जी बोन घरां आहा तेजो कब्जो घेतले आनी पुलिसूय तेंकां कांय करचें ना. आय एम नॉट ब्लेमिंग पुलीस बिकॉज पुलीस हॅज टू ओबे द ऑर्डर ऑफ द सुपेरियर नो. सुपेरियर म्हणजे कितें जालें ते व्हडले व्हडले झुटयांचेर बोल्ल्या ते भायलेच म्हणजे गोंयकार न्हू. पूण ते गोंयकारांक सपोर्ट करना, ते तेंकांच सपोर्ट करता. अशे केसीस जाल्या तुमी पळयला. दुसरें गोव्हर्मेंटूय तेंकां सपोर्ट करता. आतां गोव्हर्मेंट तेंकां मायग्रंटांक कित्याक सपोर्ट करता तें हांवें सांगपाची गरज ना, तुमी जाणा. एंड आय एम नॉट ब्लेमिंग दीस बीजेपी गोव्हर्मेंट. दीस इज रायट एट द टायम ऑफ काँग्रेस गोव्हर्मेंटांचा तेन्ना पासून जाता हें. काँग्रेसूय तेंकां मायग्रंटाक खूब सपोर्ट करतालो. हे पळय इंदिरा गांधी आसतना प्रायम मिनिस्टर तेन्ना 20 पॉयंट प्रोग्राम म्हणून तेंकां सगल्यांक तेणी फ्री जागे दिलेले 100 मिटर चिंबला. काँग्रेसानूच तेंकां एक बीजेपी गोव्हर्मेंटाक ब्लेम करूंक जायना. काँग्रेसानी स्टार्ट केलें हें सगलें आनी आतां बीजेपीचेर घालता. एनी हाव दॅट इज सेकंडरी. पूण गोव्हर्मेंटाकूय ते मनीस जाय. आनी आमकां तर गोंयकारांक मारले पुलीस केस घेयना कित्याक तेंकां वयल्यान ऑर्डर आसता. कोणाची ती तुमी जाणा, हांवें सांगपाची गरज ना. तो तेंकां सपोर्ट करता. आतां असो एक इन्सिडेंट जालो हांव तुमकां सांगता पळय. एक बायल मनीस ती रावताली एकलो दीस हें घडलां तें चिंबेल. एक मायग्रंट येयला तिच्या फुड्यान आनी सांगता, मॅडम तेरा नंबर दे, तूं अच्छी देखती, तुम्हारी स्माइल अच्छा है. म्हणजे कितें म्हणटलो. आनीक एक मायग्रंट ही आमचे गोंयचे बायलेक हिंचात्ता, तुजो नंबर दी आनी तूं अच्छी लागती, तुम्हारा स्माइल अच्छा है. आनी कोण रे सायबा, हांव तुमकां सांगू जाल्यार तुमी सरप्रायज जातले. आयर्न लेडी ऑफ तिसवाडी नॉर्थ, सावथाची आयर्न लेडी म्हणटा ती आमची बाय फातिमा कुतिनो आनी नॉर्थाची आयर्न लेडी म्हणटा तो मॅडम एना ग्रासियास. तुमी जाणा सगळे तिका वळखून. आनी तिजे कडेन ती मायग्रंट येवन म्हणटा, एक सादे मनीस जाल्यार सोड आहली, NGO एक्टिविस्ट ती कडेन फोन नंबर मागता, तूं हाची देखती आनी स्माइल अच्छा म्हणून मायग्रंट तिका मागता म्हणून आनी उरलां कितें. आनी अशी तर आमचे चेडवां बायलो तर अशी भासीक रावता. वगत नाका हे मायग्रंट गँगांनी येवन पासून ताका उखलून व्हरूंक शकता. अशें केसी जाल्या खूब गोंयांत. देखून ते येवन गोंयांत काबार करतले. ऑलरेडी जालां आतां दुसरो इन्सिडेंट कितें जालो पळय. कितें जालां तें एक्झॅक्टली हांव सांगता. गोंयांत कोळसो नाका म्हणून ती मिटींग आहली फाटल्या दिसांनी मारगांव. एना मॅडमीन म्हाका फोन केलो आनी म्हाका म्हणलें, अंतुश बाब तूं वचपाचो मिटींग जाल्यार आपुणूय येता. हांव म्हणलें ओके हांव येता म्हणलें. हांव म्हणलें येता तुका व्हरपाक. आनी आमचो आनी एक NGO म्हणलो थिंगसरलो तेकाय घेवया. नांव विसरलो. तेकाय घेवया. बरें म्हटलें. आनी हांव कडल्यान चिंबला गेलो तिका व्हरपाक. आनी ती म्हाका रावताली थिंगा. तेणें म्हाका कितें सांगलें, आपणाचें तेचें घर थिंगा मेन रोडाकूच आहा मातशें भितर आनी तेच्या फुडल्यान फुरीस आहा सान फ्रांसीस शावेराचो. आपूण म्हणलें ते सान फ्रांसीस शावेराच्या फुरसा कडेन रावता, तूं सारको यो, मेन रोडारूच आहा. तर हांव गेलो जाल्यार हांव कन्फ्यूज जालो. चिंबलेल म्हाका मातशें कन्फ्युजन जालें आनी तिका फोन मारलो. हांवें सांगलें हांव म्हणलें अमके कडेन अमके शॉपा कडेन. म्हाका म्हणल्यार ती आनीक मातसो फुडें यो, हें म्हणटा थिंगाच आहा. ती कोणाक एक मायग्रंटाक तापोवंक लागली मायग्रंटाचेर. अरे तेका कितें ताप वयलो तर कित्याक. आनी हांव हें सगलें फोनाचेर आयकता रे म्हाज्या. ती हें सगलें रिकॉर्डिंग आहा. ती कशी मायग्रंटाक तापयता पळय त्या फोनाचेर आहा म्हाका रिकॉर्डिंग. तो मायग्रंट
ती कोणी फोन नंबर मागता हुई, तू आची देखती म्हणटा हुई, आनीक तेरा इस्माईल आचाय पळय मरे कोण मनशा कडेन रे, ते जाल्यार एनजीओ आनीक एक्टिविस्टा कडेन, जाल्यार आमच्या चेडवां बायलांचे सामकें डेंजर. ते ग्रुपान येवन तुका उबारून बसूंक शकता. कित्याक आतां असो सिट्युएशन तुमी जाणा. पळया तुमी वसोत तुवें तेंची दादागिरी. मारगांव बाजारान वचून पळया, पणजे बाजारान वचून पळया, सगळे मायग्रंट भरल्या. गोंयकार आहा? गोंयकार ना. ते पळय भाजी विकता, फ्रूट विकता, सगळे भायले मायग्रंट. तितलेंच न्हू, नुस्त्याच्या बाजारान पासून 50% मायग्रंट नुस्तें विकता. आमचे गोंयकार बायलो थोड्यो आहा. ते जाल्यार थोडो तेंप आसतले, मागीर ती आसची ना, मागीर सगळे मायग्रंटच आसतले थंय. आतां बाजारांत पळय सगळे फ्रूटवाले भाजीवाले गोंयकार एकलो पासून आहा, सगळे भायले. आनी तुवें जालां अशें कितें, तूं एकल्या मनशा कडेन कितें तरी उजत कर, कितेंय कर, 10-12 जाण एकठांय जाता ते मारपाक तुका, फुलता रोखडेच. आनी तूं समज वचून ते कडेन एकल्या कडेन उलय, सुबेज उलय मातसो, रोखडे फुलता. तेंची युनिटी आहा. ह्या फुडें कितें जातलें तें तुमी पळया. आतां येना मॅडम ती कडेन अशें केलें म्हणटा पळया तुमी. आनी ती बरी न्हेसलेली, कित्याक तेंय सांगता. ती गोंयान कोळसो नाका मिटींग जाल्या उपरांत आमकां एक पार्टी आहली. आमचो बाब एंटनी डे सिल्वा, तेजो बर्थडे आहलो. दुसरो बाब मॅश्यू डिकॉस्टा, कॉन्सिलर सांगे म्युनिसिपल, तेजो बर्थडे आमच्या फ्रेंडान थंय सेलेब्रेट केल्लो. आनी आमी इन्वायटी आहली थंय. देखून ती बरी न्हेसलेली. पूण बरी न्हेसल्या मायग्रंट तिची फकाणां करता, नंबर मागता. कितें रे बाबा साहेब सांगपाचें? ह्या फुडें कितें जातलें तें हांव तुमकां सांगपाक नको. आतां ही मॅडम एना ग्रासाक तुमी सगळे वळखता आसतले. कोणाची कितें जालें ती रोखडी पावता. कितेंय जावं रोखडी पावता, तिचे प्रॉब्लेम सॉल्व करून पुलिशेन वचून हें करून कोत्ता कामां लोकांची. असो आनी एक इन्सिडेंट तुमकां सांगता हांव. लास्ट इयर जाल्लो. एक दोतोर आहलो, बायलो मायग्रंट, तो गोंयकार न्हू, मातसो जाणटेलो मायग्रंट, पूण गोंयान व्हडलो बंगलो बांदून रावता, ओल्ड गोवा. तो कितें करतालो, भायल्या चेडवांक हाडटालो, ओरिसा आनी दुसरे झारखंड, ओरिसासान चेडवांक हाडटालो, कामाक दवरतालो आनी 4-4-6 म्हयने पगार दिनाहलो. आनी तांकां बंदी करून दवरतालो, भायर वचपाक एलाव ना आनी पगारूय दिना. आनी तांकां धमकी दितालो, तूं बाहर निकल कर देख, चोरी का इंजाम में अंदर करेंगा म्हणटालो. आनी ती बाबडीं भितालीं, कित्याक व्हडलो मनीस न्हू, दोतोर न्हू, आनी आमचें कितें चलता, सर्वंटां न्हू, ती भितालीं. असो एक इन्सिडेंट जालो. आनीक 2 जाण भयणी आयल्ल्यो तश्योच. 3-4 म्हयने जाले तांकां पगार दिवंक ना. तेणी आमच्या सर्वंटाक फोन केलो. तेणें म्हाका सांगलें अशें अशें जालां. ती म्हाका कडेन उलयली. हांवें रोखडोच येना मॅडमीक फोन केलो. ती रोखडीच काडया म्हणलो, भायर यो तूं म्हणलो. हांव गेलो आनी बाब एडवीन PSI ओल्ड गोवाचो, तेणें आमकां इतलो हेल्प केलो. तेज्या हेल्पान आमी दोतोराक आपयलो. रोखडोच येयना म्हणटालो. PSIन सांगलें ताका, येयना, तुका तुजेर कंप्लेन आहा, बेडी घालून हाडपाक जाय. मागीर भिलो, मागीर येयलो म्हणटा मागीर पयशे ना म्हणलो. पयशे ना आपणाक, अशें तशें म्हणलो. येना मॅडम ताका एकूच क्वेश्चन विचारलें, आतां 5 म्हयने ती तुजे कडेन काम करता न्हू, तुवें तेंचे पुलीस क्लियरन्स केला? ना म्हणलो. मागीर ती म्हणली कितें, PSIक सांगलें एरेस्ट कर ताका, आपूण फायल करता कंप्लेन. 5 म्हयने ती चेडवान ते कडेन काम करता, तेणें पुलीस क्लियरन्स करूंक ना म्हणून कंप्लेन फायल कर, एरेस्ट कर. मागीर भिलो. मागीर म्हणलो हें करून तें करून एटलीस्ट 75,000 कितें जाताले तेंचे 5 म्हयन्यांची सॅलरी दोगांची. 65 कितें आहा म्हणलो. ती चेडवां म्हणली ओके सर चलता म्हणली. अशें 65 दिले. ती इतलें म्हणटाली चेडवां, आमकां हालीं हिंगसरली रेस्क्यू कर. म्हाका फोनार सांगलें रेस्क्यू कर, आमकां पयशे पासून नाका, पूण जावं म्हणटो. दिस एवरीथींग इज डन बाय मॅडम एना ग्रासियास, आयर्न लेडी ऑफ नॉर्थ म्हटल्यार जाता. आनी ती आनी तसोच आमचो बाब एडवीन PSI ओल्ड गोवा, व्हेरी हेल्पफूल. आनी अशी घडणी जाता. जर तर NGO अशें करता जाल्यार आमच्या साद्या मनशांचें कितें जातलें? साद्या आमचे बायलो चेडवांचें कितें जातलें? इन फ्युचर सामकें डेंजर. ओके एनी फ्रेंड्स, थँक यू फॉर वॉचिंग. टेक केअर एंड गॉड ब्लेस यू.